मागणे आणि उपास बो गरजेचे। सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या घरांत पोरचेक एकठांय करात। सर्वेस्पराक उलो मारात। एक पवित्र सभा बोरात। रुडोन रुडोन सांज पर्यान सर्वेस्पराक होम आनी शांतीच्यो बोलयो भेटोयात। देवाच्या मंदिरा मुखावेलो सर्वेस्परा मुखार आमी दूख परगोटुया। गोणी वस्त्रांक पांघरून आनी माथ्यार गोबोर घालून उपासा खातीर एकठांय जाल्लीं आमी उपास करतात तेन्ना दोंग्यां भाशेन कोंतींचें रूप आमी घेवून न्हय। आपूण उपास करतात म्हूण दाखोवचें न्हय आनी तोंडार उजवाड घालून भोंवचें। दुसऱ्यांक शुभ वर्तमान परगोटल्या उपरांत हांवूच देवाची शिक्षा पडलोलो जायना जावंक म्हजी कूड दोणवणून गुलामा वरी तिका हांव दोमावून दवरतां। आमी आमच्या जिवाक दोणवण दिवची। हे पोरचे खातीर देवाक विनोती करुया। तांकां बरें कोर म्हूण मागुया। आमी जेवतात वो पियेतात वो कितेंय दुसरें करतात तें सगलें देवाक महिमा दिवचे खातीर। रुचीक जेवण घेवंक ना म्हूण मासाक वो सोऱ्याक जीब लायली ना। एक पवित्र उपास जाहीर केलो। आमच्या देवा मुखार आमी खालती जावंक आत्मीक यात्रान व्हड संताप उपास रोडणे आमी सुरू करता। एक ओस्तोरी कांयच खाय नासतना फकत कोमिन्याव जेजूची कूड आत्मीक जेवणाचे गोठायेन आपलें जिवीत सारता। प्राचीत खालार वो सादो खालार जायतीं जाण जेवणाचो उपास करता। तशें आमकां जोरी तर गाळी मारूंक संवय आसा जाल्यार ताचो उपास करुया। आमकां जोरी तर सोरो वो सिगरेट वोडची रूच आसा जाल्यार ताचो उपास करुया। आमकां जोरी तर झगडीं झुजां करून एकामेकाक मारूंक आवडटा जाल्यार हें बंद करून ताचो उपास करुया। आमकां जोरी तर एकामेकाच्यो खबरो करून नांव पिड्यार करपाची संवय आसा जाल्यार तें बंद करून ताचो उपास करुया। आमकां बेमर्यादीन जिवूंक आनी वायट करूंक संवय आसा जाल्यार तें नपयत करून ताचो उपास करुया। 40 दीस आनी 40 रात जेजून उपास केलो आनी त्या उपरांत ताका भूक लागली। नाडपियान म्हणलें, फातराचे उंडे कर।
जेजून असो पोर्तिपाल केलो. उंड्याच वरवीं न्हय, देवाच्या तोंडांतले भायर सोदता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. उपास करून मोची दोंपरां कडकडटात. सुकून सुकून मोजें आंग जालें कात आनी हाडां. आमी आमच्या जिवाक दोंडवण दिवची. प्रार्थनाक तुमचें मन ओदीक लावचें. दादल्यांनी खरे भोगतीन मागणें केल्लें देवाक जाय. आमचे याज्ञीक भाव आनी माद्री भयणो दीस रात उपास आनी मागणें करून तीं देवाची खरी भोगती करता आनी देव मंदिरांत आसतात. तांच्या बरे भलायकेक आनी सुरक्षा खातीर आमी देवा लागीं मागुया. एकामेका पासत मागात. आमी मागणें करताय तेन्ना आमच्या खासगी कुडांत भितर वचून थंय गुप्तीन आमच्या बापाक मागणें आमी करूंक जाय. देवाक मानवलोल्या मनशाच्या खतखतीत मागण्यांक खूब बळ आसा. आमकां पिडापीड दितोल्या पासत आमी मागुया. तुमचो सोर्गींचो बाप आपणा लागीं मागतात तांकां बऱ्यो वस्तू दिवचो ना. ताळणेंत पडना जावं जागृत रावात. मागण्यांत थीर रावात आनी आमची प्रार्थना करतना जागृत रावून देवाक दिनवासुया. तुमी प्रार्थोन मागशात तितलेंय आमकां मेळ्ळें म्हूण बावार्थ दवरुया आनी तें आमचेंच जातलें. आनी मागणें करूंक उबी रावतात तेन्ना कोणाचेर आड वो राग आमकां आसत तितलेंय भोगशात. देवाची पोरसां आपणाकूच ल्हान करीत जाल्यार आपल्यो खोट्यो संवयो सोडून दीत. तेन्ना हांव स्वर्गांत थावन तुजें मागणें आयकतलों आनी तिची पातकां भोगशितलो. हात उबारून मागणें करतात तेन्ना तांच्या काळजांत कसलोच राग आसचो न्हय. सगलो वाद विवाद सोडचो. तुमकां वायट करतात तांचे पासत मागात. म्हजें सवें रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचें सवें रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तुमकां तें घडटलें. सदांच मागणें करची गरज. तूं मागतलोय आनी तुजें मागणें तो आयकतलो आनी तूं तुज्यो सगल्यो आंगवण्यो पाडूंक पावतलोय. हांव उलो मारतां त्या वेळार म्हाका जाप दी. म्हाका कान दी. निधीच्या देवा, आकांतांतसून तूं म्हाका सोडयताय. काकलूत कोर. म्हजें मागणें आयकून घे. म्हजी उतरां चीक दिवन आयक. आदार नासलोल्यांचें प्रार्थन तो आयकतलो.
तांच्या मागण्यांची बेपर्वा करचो ना. दुंबावरी प्रार्थन म्हजें तुजे मुखार जोडून दी. प्रमाणिकाचे मागणे ताका मोगाचे. तुमी म्हजेशी येवन म्हाका उलो मारतात आनी प्रार्थन करतात तेन्ना हांव तुमचें मागणें आयकतलों. उतरांनी उच्चारूंक जायनात तसले हासकास सुस्कास सोडून आत्मो आमचे खातीर विनोती करता. तांबो नासतना मागणें करात, कसलेच हुस्के काडूं नाकात. तुमच्या मागण्यांनी तुमकां गरज तितलेंय देवाक कोडीत करात. तुमची मागणी दिनवाशी काळजान केल्ली जावं दी. मागण्यांत थीर रावात आनी तुमची प्रार्थना करतना जागृत रावात. आयज रेतीराक सगळे सोबे माजार याज्ञिकान म्हजें नांव घेवन संदेश दिलो की मागणें करूंक जेजू म्हाका कृपा दिता. तर हांव निश्चय करतां की आनीक चड मागणें करतलें म्हूण. एजराचें पुस्तक आवेसवर 8 वोड 23. म्हणटोच आमी उपास केलो. आमच्या देवा कडेन प्रार्थून मागलें आनी देवान आमचें मागणें आयकलें. इसायास आवेसवर 58 वोड 6. म्हाका कसलो उपास मानता तो नकलोत काय तुमी? ओ नितीच्यो सांकली मोडात, पेल्याचेर घालाम तें झूम सोडून कुशीन उडोयात. दलितांक मेकलीं करून वचूंक दियात आनी सगल्या जिन्सांचें झूम मोडून उडोयात. दानियेलाचें पुस्तक आवेसवर 9 वोड 3. सर्वेस्परा देवाक हांव पोरातूंक लागलो, उपास करून, साकाफोट्यान आंग पांगरून, गोबरार बसून हांव विनवणी करीत आसलो. जोएल आवेसवर 2 वोड 12. तर आतां उलयता तो सर्वेस्पोर, उपास करून, रुडोन करून, विलापून, सगल्या तुमच्या काळजान म्हजेशी परतून येयात. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसवर 6 वोड 17 ती 18. पूण तूं उपास करताय तेन्ना तुजो उपास लोकांक न्हय, बोगोर गुपीत आसलोल्या तुज्या बापाक दिश्टी पडचे खातीर तुज्या माथ्याक तेल लाय आनी तुजें तोंड धुव. आनी जो गुप्तीन केल्लें पडटा तो तुजो बाप तुका मजोरी दितलो.